सुमगळासवर पदवेदारा देवा बापा आमच्या राया आनी आमच्या धनिया आमच्या पुर्वजांच्या देवा आमी तुका अर्गां दिता कित्याक वो दीस आमची कुशी न्हय बगार तुजे कुशे प्रमाणे तुका आयकूंक तुवें आमकां कृपा दिलाय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता येदोळूच तुज्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आयलाय ह्या संवसारांत तुवें आमकां कित्याक धाडलाय हें तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयलें भावार्थाचें झूज उत्तम थरान झुजोवंक आनी तुवें बसयल्लें तें सस्नीक जिवीत जोडूंक तुवें आमकां ह्या संवसारांत धाडलाय हें तुवें आमकां कळीत केल्ल्या पासत तुका अर्गां दिताना परत तुका आयकूंक वेळच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्या त्या भुरग्यांक आमकां आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान अधिकारान बरो निस्वार्थ आमी सतमानूंक वय आमकां खर्ग न्हय तुवें सर्ग बसयलाय तो जोडूंक तूं आमकां फावो कर हें मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 पवित्रत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मौन आसा तें आयकूंक मौन आसा तो आयकूं आमी वाचता उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 2 आनी 3 तुमकां कळीत आसा 2 आनी 3 पवित्रत्मो 7 पवित्र सभांची आत्मीक स्थिती कशी आसा म्हणून दाखयता आनी कळीत करता वय मू वय की न्ही सभा ह्या लोक खंयच्या परिस्थितींत आसात आत्मीक स्थिती कशी आसा बरें केल्यार उत्तेजन दिलां अप्रिशिएट केलां आय प्रावड ऑफ यू म्हणलां आनी कंप्लेंट आसा जाल्यार दाखोवन दिलां खंय सभा ह्या लोक चुकोवन पडला तें कळीत केलां आनी चुकी कशें सारकें करना आमी परत आमची जिणी ह्या सभा सारकें करीची तें सगळें कळीत केलां वय मू देखून हांगा आतां देवान म्हाका एक अशें कृपा दिला 7 शेनवारा दीस 7 सभा विशयांत हांव उलयतलो आज सुरू एपेजांत हांव न्हू एपेजांतली सभा पयली वय मू 7 शेनवारा 7 सभे विशयांत हांव उलयतलो आमी खंय चुकोवन पडल्या आमची सभा खंय चुकोवन पडल्या खंय आमी भावार्थांत चुकोवन पडलां हें सगळें आमकां कोण दाखोवन दिता पवित्रत्मो दाखोवन दिता आनी आयकून आमी कितें करून घेवचें आमकांच आमी सारकें करून घेवची पयलें आज आमी एपेजांतल्या सभेक पवित्रत्मो कितें कळीत करता उगडापणाचो बूक अवस्वर 2 1 तावन 7 पर्यंत मात्र आमी आज आयकुचें उगडापणाचो बूक अवस्वर 2 वोळ 1 तावन 7 पर्यंत आज आमी आयकुया तातूंत 7वी वोळ पयलें वास मागीर आमी 1 तावन सुरू करया पवित्रत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मौन आसा तो आयकूं जैते वन जातल्याक देवाच्या वैकुटांत आसलेल्या जिविताच्या रुखाचें फळ खावचें हक्क हांव दितलो आयकलें मग तुमी पवित्रत्मो कितें म्हणटा कोणाक आयकूंक मौन आसा तो मात्र आयकूं म्हणटा म्हळ्यार देवान आमकां स्वतंत्र दिला वय मू हर एकल्याक स्वतंत्र दिलां आनी देवान दिल्ल्या स्वतंत्राचेर देव अधिकार चलयना ह्या देव ताच्या विरोधी वचना तुवें जाय जाल्यार आयकोवेत ना जाल्यार सोडयेत म्हणटा कित्याक म्हळ्यार मनशांक चडावत आपणाक कितें खुशी करता तें मात्र तूं आयकूंक आशेता थोड्यांक देवा विशयांत आयकूंक नाका देखून तुमकां नाका जाल्यार पवित्रत्मो सांगा पयलींच सांगता मौन ना जाल्यार तुवें आयकोवचें नाका म्हणटा मौन आसा जाल्यार कितें करीचें आयकाचें म्हणटा आनी आयकल्यार कितें आसा कितें आसा आज आमी आयकलां आनी गायच्या वाचपान पाद्र्याबान आमकां सांगलें न्ही गी भावार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज आनी क्रिस्ताच्या नांवान बसयलां तें सासणीक जिवीत आयकल्यार ताजे आमी हक्कदार जातले आमगे ना आनी आतां पयली वळ वास बाबा एफेसाचे पवित्र सभेच्या पालाक देवदूताक अशें बरय पळया आतां ही एक सभा वय मू आतां ह्या सभेचो मुखेली कोण फादर जेरी आमी आत्मीक बापाय म्हणटा वय मू हांगा देव ह्या सभेच्या मुखेल्याक एका देवाच्या दुताचो मान दिता कोणी सभेचो मुखेली जावं दी देव ताच्या दुताक दिल्लो तितलोसो मान दिता कित्याक त्या सभेंत आयिल्ल्या देवाच्या भुरग्यांक भावार्थाक व्हरता आनी तांच्या आत्म्याची बाचावेची वाट दाखयता की दाखयना त्या खातीर हर एक सभेचो मुखेली देव ताच्या दुतां बरें पळयता ही पयली वळ आमी नियाळ करच्या पयलें इल्लें फ्लॅशबॅक पळोवया आमी फ्लॅशबॅक म्हळ्यार समजता मू सभेಯ ಹಿನ್ನೆಲೆಯ ಒಂದು ನೋಟ ಈ ಸಭಾ कशी उत्पन्न जाली ही सभा खंय तावन आयिल्ली ह्या सभेचो मुखेली कोणे ही सुरू केल्ली कोणे स्थापन केल्ली म्हणून आमी एक हिन्नेलेया नोटा एक फ्लॅशबॅक आमी पळोवचें जाल्यार मुगळ भावा भयण्यानो
एपेस म्हणल्यार एक ग्रेस्त गांव या ग्रेस्त शहर, हार्ट ऑफ सिटी बिजनेसा खातीर. संवसारांतलो चारी कुशीचो लोक बिजनेसा खातीर खंय येतलो? एपेसाक येतलो. बारीक ग्रेस्त गांव. आनी तांचे बिजनेस कितें की म्हणल्यार थंयसर अर्थमी देवी ह्या देवीची देवाळां करतले रुप्याची. ही रुप्याची देवाळां घेवंक संवसारांतलो चारी कुशींचो लोक खंय येतलो? एपेसाक येतलो. ग्रेस्त शहर, ग्रेस्त लोक ह्या अर्थमी देवीची देवाळां विकून जायती ग्रेस्तकाय तांणी पुंजयल्ली. आनी चारी कुशीचो संवसाराचो लोक ती देवाळां घेवंक विग्रहाराधने करूंक मूळ कारण विग्रह ते करतले, मुर्त्यो करतले. आनी असल्या काळार पावलू ह्या एपेसान कितें घेवन वयता? देवाचें उतर घेवन वयता, सुवार्ता घेवन वयता. आनी सुवार्ता घेवन गेल्या उपरांत मोगळ बाबडीनो मुर्ती पुजप, मुर्त्यांचें आराधन, बोंब्यांचें आराधनांत ग्रेस्तकाय पुंजयल्ले. हे ग्रेस्त मनीस एक फुडें कितें जातात? हलतात, खालूबलू जातात. हे देवाच्या उतराची सकत पावल घेवन वेताना आमी एक वळ आयकुया कितें जाता पळया. धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 19 वळ 30 आनी 5 वाच. ॲक्ट चॅप्टर 19 वर्स 35 वाच. छेकी त्या शहराच्या शिस्तदारान जम्याक थंड करून म्हळें, एफेस घरानो, एफेस शहर आर्तेमी महादेवीच्या मंदिराचें आनी सर्गार्थान पडलेले तिचे मुर्तीचें संरक्षण करता म्हूण संवसारांत कोण नेना. हेडिंग वाचताचें कितें म्हणटा? एफेसान दंगो म्हळ्यार समजता मू युद्ध, लढाई, झूज सुरू जाला. कित्याक? त्या मुर्तीच्या शहरांत विग्रहाराधने, मुर्ती पुजा. अर्थमी देवी, ही देवी ते खंयच्यान पडला म्हणटले? ती सर्गार्थान पडलेली देवी म्हणून. आनी एक जादूगिरीची सकत तिका आसा म्हणून, देवा बरींच ती आमकां राखता म्हणून. ही पावल सुवार्ता घेवन वेताना एपेसांत दंगो, हे ग्रेस्त मनीस बिजनेस करतले, हे मुर्ती देवाळां करतले, पुरा कितें जालात? खालूबलू जालात. आतां तुमी पळया आमच्या क्रिस्तांव धर्माक हें सरी केल्यार कशें आसा न्ही. आमच्या धर्माचे मुखेली खऱ्या देवाक आनी ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताक कुशीन दवरला. आनी विनाशी मनशांनी केल्ले ते देव, सांत सांतिण्यो म्हणून तांच्यो इमाज्यो, पिंतुरां, वाती, कॅन्डलां आनी कोंतां, बेंतिण्यो इकून बिजनेस चलोवन आसा गिना. असली खरी सुवार्ता तांकां फरक पडटा की पडना? फरक पडटा. आतां असलें चलोवन आसा. पळया, एक ग्रेस्त मनीस मुर्त्यो देवाळां विकून अशें आसले. आनी पावल सुवार्ता घेवन वेताना तांचे विशयान तो उतार सांगता. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 32 वाच. पावलू कितें म्हणटा पळया, ते कशें आसले पळया थंयसर. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वचोर 15 वळ 30 आनी 2 वाच. मुचे सैमीक दृश्टेन पळयोवन. सैमीक दृश्टेन, मनशांच्या दृश्टेन. सकाळीं बाबा विक्रमान आमकां देवाचें उतार दिला वय मू. कुडीचे दोळे, ह्या कुडीच्या बोळान हांवें सांगचें जाल्यार, उलोवचें जाल्यार तो म्हणटा, एफेसांत रानवट मनजती कडेन हांवें लढाई केली जाल्यार तांतूं म्हाका कसलो फायदो मेळत? निजाय कितें रानवट मनजाती न्ही. हे कोण एफेसांतले? मनीस, ग्रेस्त मनीस. मुर्ती अर्थमी देवीची देवाळांकार विकते ग्रेस्त मनीस रानवट मनजातींक तो सरी करता. आनी सुवार्ता घेवन वेताना ते अशे उसांबळ जातात, अशे दंगो करतात, हाजे विरोध उडतात. त्या मनजातींक तो सरी करता. जेजून म्हणला न्ही, तुमी पारव्यां बरी सादेपळे जायचे, वखटां मदें हांव तुमकां कितें करता पळय. आनी त्या वखटां मदें एक पारवो, सादोबळो पारवो जावन पावलो थंयसर सुवार्ता घेवन वेता. पूण त्या रानवट मनजाती बरी चलतल्या मनशा लागीं तो मनशा सैमीक दृश्टेन तो चलना, कांय तांकां फाटीं दिवंक वचना. कित्याक म्हणल्यार पावलोन सुवार्ता थंय घेवन गेल्या तक्षण एफेसांत दंगो उठलो. कित्याक उठलो आमी पळोवया. फाटीं यो धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 19 23 तावन 27 पर्यंत वाच. ॲक्ट चॅप्टर 19 वर्स 23 तावन 27 पर्यंत वाच. एक ग्रेस्त मनीस त्या अर्थमी देवीची देवाळां कर्ण कशें एकूण दुडू करतले आमी आयकुया. ह्याच वेळार सोम्याचे नवे वाटेन संबंधी एफेसांत व्हड एक गडबड उठली. देमेत्रियो नांवाचो एक सोनार आर्तेमी देवाळाच्या नमुन्याचे रुपयाचे धाकटे देवारे करतलो. देवारे म्हळ्यार ती देवाळां धाकटी धाकटी रुपयाची देवाळां करतलो. ह्या ताच्या धंद्या वरवीं ताच्या कामागारांक जायतो आदाय जोडून दितलो. समेस्त ताच्या कामागारांक आनी तसलोच धंदो करतल्या हेरांक जमो करन ताणें म्हळें, इश्टानो, आमची जोड ह्या धंद्या मारिफात येता म्हूण तुमी जाणात. खंयच्या धंद्या मारिफात?
आतां पावलो कितें घेवन येयला तें हांव मुखार आयकुया. पूण हो पाऊल कितें सांगता तें तुमीच पळयतात आनी आयकतात. पळया हो पाऊल कितें सांगता तुमी पळयतात आनी आयकतात. मनशांच्या हातांनी केल्ले देव खरे देव न्हय म्हणून एफेसांत मात्र न्हय सगळ्या आसिया प्रांतांत सयत सांगून जायत्या जाणांची मनां ताणें गुंडायल्यांत. आतां तो सत उलयता की पटी उलयता? तो सत उलयता. पूण मनशाची मनां कितें जातात? दुखतात. तुमचें दुखतात की सत उलयतना? म्हजें तो दुखाना. हांगा पळया पावलो सत उलयता ती बोंबी तुमी कितें कर विकून आसात ते खरे देव न्हय म्हणटाना तांची मनां कितें जातात? पळया न्ही खऱ्या देवाक दुखयतना दुखानात न्ही. मुखार कितें म्हणटात? तशें जाल्ल्यान ही आमची व्याप्त पडत म्हण आपाय आसा मात्र न्हय बगार श्रेश्ठ आर्तेमीचे देवाळ सयत व्यर्थ जायत म्हणली आमकां भिरांत भोगता. अशें सगळ्या आसिया प्रांतांत आनी सगळ्या संवसारांतच मान आसलेले ते देवीचे महत्वस आळवून वेताले. पळया बिजनेस ना संवसाराच्या चारीय कुशलांनी लोक थंय येतलो वय मू ते मुर्ती व्हरूंक आतां मागीर तो येतात गी ना बिजनेस ना. आतां बेंगलोर पळया बेंगलोर थंय इल्लेशे आमचे कर्नाटका गव्हर्मेंट इल्ल्या रडोवन आसा. वर्क फ्रॉम होम दिला वय मू. वर्क फ्रॉम होम दितना पोरा घरा येवन काम केलां. थंय हॉटेलां चलतात गी बसां रिक्षा चलतात गी ना ते बिजनेस ना. हांगाय अशेंच संवसारांतलो चारीय कुशीचो लोक येतलो देवाळा व्हरूंक. आतां कामी ना बिजनेसी ना मात न्हय अर्थ मी देविकी गंडांतरा येयलात. देविकी गंडांतरा उद्योगाकूच तत्तारा दोनी ना. खंय म्हणे भिरांत पळया तांकां कितली ही खरी सुवार्ता पावल एपेजान घेवन आयल्या उपरांत कशें उसाबळ जालें पळया सगळें शहर. आनी पळया एक मनीस आतां वायट संवय ह्या खोट्या देवांक परक्या देवांक पयस करतना खाली देव पयस करता की सगळें पयस करता? पळया मुर्त्यो इमाज्यो ताका संबंध जाल्ले बूक कितें आसा सगळें पयस करतना तांकां लॉस गी फायदो? लॉस. पळया तातूंच आमी आयकूं तांणी कितें कितें पयस केलें पळया. तातूंच अवस्वार 19 17 ते 20 पर्यंत आयकुया. एफेजांतल्या 17 to 20 वास. एफेजांतल्या समेस सुदेवांक आनी हेरांक ही संगत कळीत जातास ते सोर भिरांतेन भरले आनी जेजूच्या नांवाक चड आनी चड मान दिवंक लागले. पळया कोणाच्या नांवाक मान दिले? आतां तांकां कळीत जालें पावलून सुवार्ता येयल्या उपरांत ही अर्थ मी देवी न्हय ही सर्गातान पडलेली न्हय हिचें कांय चलना म्हूण तांकां कळीत जालें. सतमंतल्या मदले 6 जाण मुखार आयले आनी आपली आदली कर्तुवां उक्ती उसारून सांगूंक लागले. पळया कितें कितें केलें उक्तें ताणें विचारलें. पवित्रत्म सुवार्ता स्विकार करतना पवित्रत्म येता वय मू. हांगा आपल्या वस्तेरे तरेन थोडे कितें करतात उक्त्यान मागीर खंय चुकोवन पडलें तें सांगता तशें सांगलें ताणें. जादूगिरीची व्यापक नासलेल्या 6 जाणांनी तांची पुस्तकां एकठांय केली आनी सगळ्या मुखार ती उलपायली. ह्या पुस्तकाचें मोल लेखन पळयतना सुमार 50,000 रुपया नाण्यांचें मोल जायत म्हूण कळून आयलें. हे परी सम्याचें उतर व्हड सामर्थ्येन प्रसारत आनी बोळ जायत आयलें. पळया मोगाळ भाव भयणीनो एपेज शहरांत परिस्थिती कशी आसली. आतां पावल खऱ्या देवाची सुवार्ता घेवन वेतेर तें कशें जालें पळया. जायत्या जाणांनी कितें केलें देवाचें उतर स्विकार केलें आनी कितें त्या मुर्तीक संबंध जालें देवीक संबंध जाल्लें मुर्त्यो बूक पुरा कितें केलें लासून उडयलें हुलपायलें. आनी तुमच्या घरांनी आल्यार तुमी आमी कितें करीचे? त्या देवीक संबंध पडलेलें कितें आसलें जाल्यार उडयचे हुलपयचे लासून उडयचे. मोगाळ भाव भयणानो खऱ्या देवाक तुमी महिमा दिवन पळया विस्मितां कशीं जातात पळया. तुमच्या जिणयेंत तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या बिजनेसांत खाजारी जिवितांत खऱ्या देवाक मुखार दवरून पळया. जेजू क्रिस्ताक एपेजांतल्या शहरांत लोकांक दवरलेल्या बरी म्हज्या जिणयेंत दिसान दीस विस्मितां जातात. आनी ती तुमकांय जातली हर एकल्यांकी भावार्थ्यांकी जातली. कोणी ना तेच्या मुखार मोगाळ भाव भयणीनो. ही जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता एकपटी घेवन गेलो मो ताजे वयर ताजे मुखार ताजे सकयल कोणूच ना. तो एकलोच खरो देव. उपरांत पळया पावलू ताजो सहपाठी आसलो तिमोथी वय मू. तिमोथीक परत्यान एपेसाक धाडटना तो एक सत्राय दिता. तिमोथीक आमी आयकुया. तिमोथीचें पयलें 15:3 आनी 4 वास. आपल्या सहपाठी तिमोथीक एक सत्राय दिता. तो कितें कसली सत्राय दिता पळया. परत्यान तो एपेसाक वेताना हांव मसेदोनियाक भायर सन वेतलो तेन्ना तुवें एफेसांतच रावत जाय म्हूण हांवें तुका बोळ केल्लें. थंयच्या थोड्या जाणांनी चूक शिकोवन शिकयनाशें थोड्यांनी चूक शिकवण शिकयनाशें आडवंक तशेंच पुराणांक आनी ताळमूळ नाटलेल्या वंशावळींक तांणी लक्ष दिनाशें
तांकां सत्राय सांगूंक हांवें तुका फरमायल्लें. पुराणाक आनी ताळ पडले अर्थमी देवी आयकल्ले म्हणोल अर्थमी देवी ती सर्गातान पडला तिचें बोळ चलता ही पुरा मूळ तत्वांक ताणी परतानाशें परत्यान ताणी ते मदें हाडिनाशें. कित्याक तांचे वरवीं तर्कां उपजातात शिवाय देवाचें काम शेवट पावोंक ती उपकारनात. भावार्था वरवीं मात्र तें साध्य. भावार्था वरवीं मात्र तें साध्य मोगळा भावभणीनो. हांवें कालच्या शिकवण्यात सांगलें पोरण्या सोल्ल्यांत इस्रायल परजेक देवान नियमां दिल्ली वय मू नियमां पाडिल्ल्या वरवीं खाली तांकां संवसारांत आसा पर्यंत एक बरें जिवीत आसलें खावन जेवन ल्हान भावकू खंय गेल्यार समृद्धी आसली. पूण नव्या सोल्ल्यांत तुका आनी म्हाका नियमां दिवनात. देवान खुद्द आपणाक उगडापो केलो देवाचो पूत जावन तो संवसाराक आयलो ताजेर कोणें भावार्थ दवरला ताका सासणीक जिवीत. आमकां नियमां दिल्यांत गी ना आमकां देवूच येवन उगडापो जाला ताजेर भावार्थ दवरतना तुका आनी म्हाका कोणूच देवी ना मुर्त्यो ना अर्थमी ना खंयच ना मोगळ भावा भयणानो. मात्र न्ही सांब पावलाता ती एपेजांतली सभा 3-3.5 वर्सां वावर करन तो सोडून येताना थंय थोडे म्हालगडे आसले. आतां म्हालगड्याच्या आदीन तो सभा करता म्हालगड्यांक तो कसली सत्राय दिता पळया. आमी आयकुया धर्मताची कृत्यां आवस्वारी 20 ओळ 17 आनी 18 वाच. एक्ट चॅप्टर 20 वर्स 17 आनी 19 वाच. तरी मेले तावन एफेसाचे पवित्र सभेच्या मलगड्यांक तेजे हेडिंग वाच कितें सांगता पळय. एफेसाच्या मलगड्यांक पावलोसो आदेवस. एपेजांतल्या म्हालगड्यांक आतां एपेजांतल्यान तो भायर सरताना सगळें ताणें कितें केलां अर्थमी देवीचे मुर्ती पुजा विग्रहाराधने पुरा बंद करन जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरूच्या बरें सुवार्ता दिवन तो आयला. येताना त्या म्हालगड्यांक तो कितें सांगता पळय आतां वाच. तरी मेलेत तावन एफेसाचे पवित्र सभेच्या मालगड्यांक ताणें आपोवंक धाडले आनी ते आयलेल्या वेळार तांच्या लागीं ताणें अशें म्हळें आसिया प्रांतांत हांवें मेट दवरलें त्या दिसा तावन तुमचे मदें हांव कशें जियेलां तें तुमी जाणात. तुमी जाणात आमचो आत्मीक बापाय फादर जेरी विशांती तुमकां कळीत आसा वय मू पयलें खंय आसलें डिवायन कॉलरेतीर मंदिरांत आसलें ताणीच तें उक्तावण केल्लें ताणीच बांदल्लें. पूण खऱ्या देवाक महिमा दिताना थंयसरी सांता सांतीने विरोध उलयताना खऱ्या देवाक उखलून धरतना तांकां थंय तावन कितें केलें भायर गेल्या उपरांत तांची परिस्थिती जायते फावटी आमच्या मुखार दवरिला वय मू दवर लागीना. 8 दीस विंगड वचून एकसुरो वचून एका जाग्यार रडोवन उशें भिजोवन दुखां गळोवन मोगाळ भावा भयणीन उपरांत हांगा येवन कितल्या कश्टांनी हे तयार केला आजी तो उल्लेख केलो वय मू. आतां इतलें पुरा तयार करून आमच्या 4 जाणां भावांच्या हातान दिलां या तुमच्या हातान दिलां जाल्यार तांणी काडलेल्या दुखाचो वावंटीचो आमी उगडास करी जे म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो. सभेत आमी आयिल्ल्यांनी हे भावार्थाचे उतार आमी आयकल्ल्यांनी ही जाणवाय जोडल्ल्यांनी तांच्या वावंटीचो दुखाचो कश्टाचो कितें करी जे म्हणटा इल्लो उगडास करी जे म्हणटा. आजी ताणें सांगलें न्ही की एक फावटी म्हाका दूख भोगता म्हणून तांकां दूख दिवचें तसलें कसलेय संगती आमी करूंक नजो. हांगा पावलो तेंचो म्हणटा म्हालगड्यांच्या अधीन दिताना सभा अधीन दिताना हांवें जायती वावंट काडला दूख केलां रात आनी दीस हांवें एक केला म्हज्या भशेन चिंतूंक ना. तुमी तें सांबाळटाना हे उगडास करनी सांबाळा म्हणटा हे लोकांक भावार्थ्यांक सांबाळा म्हणटा. आनी उपरांत वाच 30 तावन 32 पर्यंत वाच 30 तावन 32 पर्यंत वाच तो 6 स्वर. तुमचेच मदले सयत थोडे उठतले आनी शिसांक आपणा फाटल्यान ओडून व्हरचे खातीर तांकां फटकिऱ्यो संगती शिकयतले. देखून तुमी सत्रायेन रावा आनी 3 वर्सां पर्यंत कळनासतना दीस रात तुमचे भितरल्या अरियेकल्याक दुखां गळोवन हांवें भूतबाळ सांगल्या म्हूण उगडास दवरा. आतां हें घडीत आमच्या सभेक सर्व करचें जाल्यार जेरी पाद्राबांनी 31 वर्सां वय मू आमकां भूतबाळ सांगल्या वय मू हें उगडास दवरा म्हणटा मोगाळ भाव भयण्यानो. ह्या सभे खातीर ताणें काडिल्ले कश्ट वावंट दूख मेहनत हें सगळें उगडास दवरा. पटकिऱ्या शिकोणदारांक खाण दिनाकात तुमकां असल्या भावार्था खाणाक उबें केलां. पटकिरे शिकोण जायते आसात प्रॉस्परिटी विशयांत उलयतले अन्य देवा विशयांत उलयतले घडयेन तुमकां ग्रेस्काय करता म्हणटले घडयेन भलायकी जोड दिता म्हणटले जायते पटकिरे शिकोणदार आसात तांकां खाण दिनाकात म्हणटा. बगार पावलू तांकां कोणाच्या अधीन करता मुखार वाच. आनी आतां तुमकां हांव सोम्या अधीन आनी ताच्या कृपेवन संदेशा अधीन करता. पळया मोगाळ भावा भयण्यानो त्या मालगड्यांक आनी त्या जमतीक त्या भावार्थ्यांक कोणाच्या अधीन करता तो सोम्यांच्या अधीन करता त्या कृपेच्या संदेशा अधीन करता. कित्याक
थंयसर आसा सासनीक जिवीत म्हण ताका कळीत आसा. अर्थ आमी देवी न्हय, ह्या संवसारांतली खंयचीच मुर्ती विग्रह आराधने तुका आनी म्हाका जिवीत दिवंक शकना. जें तुका आनी म्हाका पयलें कळीत जाय जे हे पेज सभेच्या विशयांतलें एक कितें जाता फ्लॅशबॅक. कोणें सुरू केल्ली सभा? पावलून सुरू केल्ली. कसल्या परिस्थितींत ताणें सुरू केल्ली, कसली संदिग्ध परिस्थिती, विग्रहाराधने, मूर्ती पुजा, अर्थ आमी देवीच सर्गार्थान पडलेली म्हणून सगळें हे पेज तिच्या भक्तींत आसलें. त्या मुर्तीच्या ग्रेस्क्यान तें भरिल्लें. तसल्या लोकांक तो कोणाच्या अधीन करता? आतां सोम्यांच्या अधीन, सोम्यांच्या कृपेच्या संदेशा अधीन करता. आमी म्हणटा न्ही, देवाचे उतार दिता ते आदार, पळतेल्यांक मेळटा जिवी सरगार. देवाचे उतार दिता ते आदार, पळतेल्यांक मेळटा. आतां पयली वळवास उगडापणान सभोकावस्वर 2:1 पयली वळवास. आतां आमी पाटयां फ्लॅशबॅक आमी पळयलें, कशी एक सभा ताणें सुरू केली आमी पळयलें. आतां पवित्रत्व ह्या सभेच्या लोकांची आत्मीक जिणी कशी आसा, आत्मीक स्थिती कशी आसा, कितली भावार्थांत आसात, कितल्या मोगांत आसात, कितें बरें केलां, खंयसर चुकोवन पडल्यांत, तांणी कितें करीची, हें सगळें पवित्रत्व ह्या सभेक आतां सांगता. आमी आयकुया पयली वळवास. आपल्या उजव्या हातांत 7 नेकेत्रां धरून भांगाराच्या 7 दिवटण्यांमध्ये भोंवतलो अशें म्हणटा. पळया, 7 नेकेत्रां आनी 7 दिवटणी आसात. आतां ही 7 नेकेत्रां म्हणल्यार कितें, 7 दिवटणी म्हणल्यार कितें गी म्हणून उगडापणाचो बूक अवस्वर 21व्या वळीन सांगता. रेवलेशन चॅप्टर 1:20 वाच. 7 नेकेत्रां म्हणल्यार कितें, 7 दिवटणी म्हणल्यार कितें म्हणटा. तुवें म्हज्या उजव्या हातांत पळयल्ल्या 7 नेकेत्रांचो आनी भांगाराच्या 7 दिवटण्यांचो गुपीत अर्थ हो. गुपीत अर्थ आसा ताका, तो अर्थ हो. 7 नेकेत्रां म्हळ्यार 7 पवित्र सभांचे पालक देवदूत. 7 पवित्र सभेच्या पालक देवदूत 7 नेकेत्रां म्हणल्यार. आनी 7 दिवटण्यो म्हळ्यार, आनी 7 दिवटण्यो म्हणल्यार त्यो 7 सभा. ते 7 सभा. हांगा 7 देवदूताच्या पालक देवदूतांक, सभेच्या पालक देवदूतांक आनी 7 सभेक पवित्रत्म्यान सांगचें जावन आसा. ही सभा पयली जावन आसा. उपरांतली 6 सभा आनी 6 हप्ते आमी आयकुया. ही पयली सभा. आतां परत्यान वास ती दुसरी वळ. पयली वळ परत्यान वास. एफेसाच्या पवित्र सभेच्या पालक देवदूताक अशें बरय. अशें बरय. आपल्या उजव्या हातांत 7 नेकेत्रां धरून भांगाराच्या 7 दिवटण्यांमध्ये भोंवतलो अशें म्हणटा. भोंवतलो कितें म्हणटा? पवित्रत्व ह्या सभेंत भोवन आसा म्हणटा. सारकें चिंत दी आतां उतरांक, एक उतरांक. पवित्रत्व न्हिदोन ना मुगाळ भाव भयणीनो. हांगा एक ल्हानशी सेवा जडची पुजची आसा वय मो. जडची पुजची ल्हानशी सेवा तावन आमचो आत्मीक बापय फादर जेरी पर्यंत आमची जिणी कशी आसा हर एकल्यांची पवित्रत्व ह्या सभेंत भोवन पळोवन आसा. रात दीस मुखल्यान आनी फाटल्यान आमची जिणी कशी आसा, कशी आमी जियेता. जेजू भोवन आसा ह्या सभेंत. कोण भोवन आसा? पवित्रत्व हर एक सभेन. कितें म्हळ्यार एक सभा बांदली फादर जेरीन, तयार केली फादर जेरीन जावंक पुरो. आतां ह्या सभेचो मुखेली फादर जेरीन जेजू क्रिस्त जावन आसा. हर एक सभेचो मुखेली कोण? जेजू क्रिस्त. ताच्या नांवान सभा आसात वय मो. जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे आमी वय मो. तो जावन आसा कूड म्हळ्यार तो जावन आसा सभा. देखून तो भोवन आसा. हर एकले कितें करतात, कितें पळयतात, कितें आयकतात, कितें जियेतात, सगळें तो पळोवन आसा. सभेंत तो भोवन आसा, तो न्हिदोन ना. ह्या जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे वय मू. एक सांद्याक हाडटाना तुवें सोम्यांक महिमान दिली. तुजे वरवीं एक सांदो हांगा भायर वेता जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचो एक सांदो तुवें खात्रिली, ताका तूं दुखयताय, तो पळोवन आसा, तो भोवन आसा. सत्राय घेया, तुजे वरवीं एकच एक सांदो ह्या सभेंतलो भायर वचूंक नजो. गेलो जाल्यार सोम्यांचो एक हात तूं कातरिताय. कित्याक सोमी भोवन आसा ताज्या भुरग्यां मदें खात. तो पळोवन आसा, चीत दिवन आसा. हांगा देवाचे उतार दिवन आसा. हांगा तुमकां एक वार मात्र हांव दिसता. उरलेले 7 दीस सोमी म्हाका पळोवन आसा, म्हजी जिणी पळोवन आसा, म्हज्या फाटल्यान तो आसा. कित्याक म्हळ्यार कशें आमी एक देवाचें मंदीर वय मू. एक सभा म्हणल्यार एक देवाचें मंदीर. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 आनी 17 वाच. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वस्वर 3:16 आनी 17 वाच. तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार करून आसा म्हूण तुमी नेणात. पळया कशें आमी देवाचें मंदीर वय मू. हें सभा म्हणल्यार आमी सगळीं मेळून एक मंदीर जाता. आनी देवाचो आत्मो आतां खंय आसा? ह्या सभेंत भोवन आसा.
आज तुमकां हर एकल्याक हांगा सभेंत बसून उतार आयकतना तुमकां कळीत जायजे पवित्र आत्मा कितें करना आसा भोंवन आसा पळोवन आसा मेदून आसा देखून तूं ह्या वेळार आयकताय गी चिंताय गी उलयताय गी न्हिदलाय गी सगळ्या ताका कळीत आसा देखून एक सभा म्हणल्यार एक सोम्यांची ही कूड जावन आसा आमी सगळे कुडीचे सांदे जावन आसा देखून 17वी ओळ कितें म्हणटा जर एकलो देवाचे मंदिर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो एकच एक सांद्याक दुकानांतल्या बरी तुवें आनी हांवें कितें करूंक आसा सांबाळूंक आसा दुकां खारण जावंक नजो एकच एक सामदो हांगातान भायर वचोंक नजो तांकता जाल्यार तूं एकल्याक भितर हाडूंक प्रयत्न कर कित्याक सोमी ह्या सभेंत सोम्याचो आत्मो ह्या सभेंत भोंवन आसा म्हणटा कालच्या दानपरा दीस काल दानपरा ब्रदर विक्रमान हांगा देवाचें उतर दितना ताणें सांगलां आतां एक बेलून फुग्गो वयर उडता वयर उडा जाल्यार ताज्या भितर कितें घाली बरी जी उदक घाल्यार उडटा गी ना तशेंच आमी घरां बांदता नवीं घरां बांदता नवीं घरां बांदून आमी पयले मनजातीक भितर हाडटा गी मनजातीक तातूंत बांदता गी आमी रावता त्याच प्रमाणे आमची सभा मोगळ भाव भयणीनो आमी कोणाय खेळनाका बांदूंक जायना या आमी कितेंय भरूंक जायना आमचे भितर कशें बेलुना भितर वारेंच वसाचें गी आमचे भितर आत्मीक जाणवायच वसाचें कितें आमी हांगा भरूंक जायना आतां दुसरी ओळ वास पाटी वचून तुजी कामां उगडापणाचो बोकावस्वर 2 दुसरी ओळ तुजी कामां पळया आतां सभेंत भवन आसा सभेंत भवन तो कितें पळयता पळया तुजी कामां पळयता तुजी वावंट पळयता आनी तुजी दीग सोसणीकाय आनी तुजी दीग सोसणीकाय कितें करता हांव जाणा 3 संगती जेजूक जाणा आसात की आमची वावंटीय पळयता आनी कितें पळयता कामांय पळयता आनी कितें पळयता सोसणीकाय पळयता आतां तुमी जाणात मनशान कितें हासील करी जे जाल्यार ताका सोसणीकायची गरज आसा गी ना ओडोली पाद्र्याबान आमकां सांगलें न्ही गे एक भुरगें शिकता कश्टांनी शिकता ब्रदर विक्रमानी सांगलें मास्टराच्या फाटल्यान वचून सर कितें सांगलें पट्ट्या सांग म्हणून सोसणीकायन शिकिल्ल्या वरवीं ते एक पावंड्यार पावता मागीर वय सोसणीकाये वरवीं मात्र आमी कितेंय जोड घेता खंयच्या की जोड घे जाल्यार कितें तेजें पयलें पूण एपेजांतल्या सभेंत बारी सोसणीकाय आसा कितें आसा आमच्या सभेंत कितली आसा आतां आमी पूर आमचें लक्ष करीत आमच्या सभेंत कितली सोसणीकाय आसा गी म्हणून ह्या सभेंत बारी सोसणीकाय आसा दीग सोसणीकाय विशयान जाणा म्हणटा सोमी कित्याक सोम्यानच सांगला न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 24:13 जेजून कितें म्हणलां आमी आयकुया मातेव 24:13 ओळ वास 24:13 पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो आतां आमी शेवट पर्यंत ह्या सभेंत थीर रावत जाल्यार आमकां कितें जायची सोसणीकायची गरज आसा सोसणीकाय ना जाल्यार आमी ह्या सभेंत रावूंक खंडीत जायना कित्याक म्हळ्यार जायतें आमकां आयकूंक मेळटलें निंदा मेळटली विरोध मेळटलो हाज्या मदें तुवें आनी रावूंक आसा एपेजांतल्या लोकांक हें पुरा मेळ्ळ्यार ग्रेस्तांत तांकां तोंदरे जाल्यार मोगळ बाबडे तो लोक कसो जिवन आसलो सोसणीकाय दुबळीकाय आसा देवाक स्विकार केल्ल्या वरवीं ओडोली पाद्र्याबान सांगलां ग्रेस्त ना दुबळीकाय आसा जाल्यार सोसणीकायेन तो सांबाळनासलो आतां पळया तुमी जेजून हें उतार सांगलां मात्र न्ही ह्या सोसणीकायेन तो जिये लागीं जियो ना जल्माल्लो भुरगो थावन निमाणे कुर्सार उमकळटा पर्यंत ताका सैतान देंवचार ताजो जीव काडूंक ताजी सोसणीकाय विबाड करूंक ट्राय केला गी करूं ना वय ल्हान भुरगो आसतना ताजो जीव काडूंक मागीर तरणाट्या प्रायार ताळण्यो वडण्यो देंवचारान हाडन निमाणे खुर्सार उमकळून मोरण आसा त्या दाळार पळयल्यार कितें जाता लूक चॅप्टर 23:39 वास बाबा लूक 23:39 वास उमकळयल्ल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा कर म्हणटा तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर पळया कशी ताजी परीक्षा करतात निजा की तो अपराधी उलयता की ताज्या भितर देंवचार रिगला तेज्या भितर सैतान रिगला आनी हे दोळ पर्यंत सोम्यांची सोसणीकाय पाड जावना आतां म्हणी ते निमाणे घडयेर म्हणी ताजी सोसणीकाय पाड कर ताका रागार हाडन देवा विरोध वचोन उलोवन देवाचें योजन जारी जायनातल्या बरें पळयता जाल्यार तो सोसणीक जालो गी जावना न्ही बाबान उल्लेख केलो ह्या रोशन बाबांनी सांगलें निमाणे तो वळवळो नासल्यार ताजी आयका उलयलें सोसून मेलें आनी एकल्याक ताणें खाकुळटी दाखयली वय पळया ताजी सोसणीकाय ताणें कितें करूंक ना आज हे पेजांतल्या सभे बरी आमी कितें जायचे सोसणीक जायचे सोम्या बरी आमी सोसणीक जायचे म्हणटा आमी आयकुया हेब्रेयांक बरयलें पत्रावस्वर 10:30 आनी 6 आयका ह्या सोम्या बरी हे पेजांतल्या सभे बरी आमकांय ती सोसणीकाय गरजेची म्हणटा
Hebrews 10:36 वाच बाबा 36 वाच हा देवाची खुशी करणं पळया देवाची खुशी करणं ताणे बसयल्लें जोडूंक हा. तुम्ही पावा जाय जाल्यार हा सोसणीकायेची तुमकां आनीकी गरज आसा आईच्या वाचपांत आमी आयकला वय मग ग्रेस्त आपलीच खुशी करनासले वय मग पूण आज आमी हांगा आयल्या कोणाची खुशी करूंक देवाची खुशी करूंक आयल्या पूण ताणें बसयलें तें जिवीत जोडीचें जाल्यार आमकां आणखी सोसणी घ्यायची गरज आतां ह्या सभेंतच आमकां रागार जावचे जायते संदर्भ आसात हिनात जायते आसात आतां उडास करीचे जाल्यार आतां तुमी भितर येता तेन्ना वॉलंटियर आसा वय मू वॉलंटियर कितें म्हणटा दयाकन तेका जाल्यार बस म्हणटा तुमी बसता ते ना हांव थंय बसता म्हणटा आतां ताची सोसणी काय पाड जाता की जायना पळया आतां अशें हांवें सांगूंक गेल्यार कितलीं खाराणां आतां फादर जेरी म्हणटा टॉयलेटान पेपरां घाली नाकात म्हणटा वय मू जबरदस्ती पळया सांगता न्ही जबरदस्ती घाल तेले आसात आतां आमी हांगा देवाचें उतर दिता कितें सत आसा तें आमी प्रकट करता वय मू आतां तुमी आमच्या विरोध उलयतना आयकून आमी हांगा राव जेगी नाका पळया म्हाका ही सोसणी काय जायची पाद्रेबान सांगला न्ही की कितली माती न्ही कितल्यो तकल्यो तितली चिंतना म्हणलात वय मू हांगा सगळे ते एकच लायक आसात गी एक नमान आसा वय मू ह्या हरी एकल्यान तें आमी कितें जायचें पडटा आं ताणें त्या चेरार बसणारे वॉलंटियरान कितें जायची जायत बाबा जायत बाये हरी एक आकी आमी सोसून व्हरूंक आसा आतां अशें आमी सांगूंक गेल्यार कितल्यो संगती आसात मोगाळ भाव भयणांनो कित्याक हरी एक मनशां हरी एक लेकार एकच लेक सगळे आमी सोसून व्हरीचे आनी हे सोसून व्हेल्यार मात्र आमी पोंताक पावता म्हणटा जाकोबाचें पत्र वचपरी 1:12 उलयका जेम्स चॅप्टर 1:12 आयका कश्टांचे वेळी हा. दृढ रावता तो मनीस हा. भागीस सई हां ताची वरवणी जातस आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो कश्टांच्या वेळार दृढ रावंक तुका नेमका कितें गरज आसा सोसणी घ्यायची गरज आसा आमी म्हणटा न्ही कर सोसणी कर दयाळ शेगोणाने बरोवन म्हाका कर सोसणी कर दयाळ शेगोणाने बरोवन म्हाका कश्ट येताना विरोध येताना दुस्मान उसांबळ जाताना आमी सोसणी घेवन रावल्यार मात्र एक जिविताचो मुकुट बसयला तो तुका नेमका जोडूंक जातलो हॉटेल पाऊल विशयांत आमी आयकले वय मू परत्यान आमी आयकुया 1 Corinthians chapter 15:32 रानवट मन जाती बरी जाताना तो पळया कसो सोसणी घेवन आसलो पळया 1 Corinthians chapter 15:32 वाच म्हजे सैमीक दृश्टेन पळयोवन हां एफेसांत रानवट मनजती कडेन हांवें लढाई केली जाल्यार तंत म्हाका कसलो फायदो मेळ्ळा पळया रानवट मन जाती बरी त्यांनी एक्ट करताना तो सोसणी घेवन तो ताणें आयकून सांबाळ मेलांगी व्हरूं ना तांच्या बरी तो जाला गी ना कुडीच्या दृश्टेन तो झुजोंक ना ताका कळीत आसा आमचे झुज मनशां विरोध एपेजांतले ग्रेस्त मनीस ते अर्थमे देवीच्या देवाळा विकून ग्रेस्तकाय जोडल्या मनशां विरोध म्हणजे झूज न्ही म्हूण ताका कळीत आसलें सोसणी कायेन ताणें सगळें स्विकार केलें देखून मात्र एपेजान ताणें क्रिस्ताची वळख दिवन त्या लोकांक क्रिस्ताच्या अधीन करूंक जालें वय की न्ही आतां आमच्या फादर जेरीक दर्या 31 वर्सां तांकां उठलो विरोध आनी दुस्मान कितले वय मू जर सोसणी घेवन सगळें आयकोना सोसून व्हरूं ना पुरांकी पाटी दिवन गेल्ले जाल्यार ही जमत तांकां आसता आसली की केदळां बंद पडटा आसली मोगाळ भाव भयणीनो त्या वॉट्सॅपार आयिल्ल्यो मॅसेज्यो न्ही आनी कितें पुरा मागीर फेसबुकार ते ड्रामा करून घाललें कितें पुरा आसा त्या वेळार पुरा एक्शन केल्लें जाल्यार ह्या सभेंत आज ह्या वेळार आमी हांगा आसनासल्या ताणी ती सोसणी काय दाखयला देखून आज आमकां हें बरेंपण भोगूंक मेळ्ळां देखून जेजू पळया कितले एप्रिशिएट करता त्या सभेक आय प्राऊड ऑफ यू म्हणटा बरें केलाय मात न्ही कितें केलाय सोसणीक जाणा म्हणटा जायते संदर्भ ते सोसून येलाय जाणा म्हणटा आतां पाटी वचून मुखार वास कोट्या मनशांक तूं सोसून वरिनाय तेंय म्हाका कळीत आसा एपेजांतल्या सभेंत एक बरो गूण आसा कोणाक सोसून व्हरिनात ते कोट्या मनशांक सोसून व्हरिनात कित्याक खोट्यांक ते सोसून व्हरिनात आमी आयकुया किर्तनाचो बुक वचवर 5:34 वाच साम चॅप्टर 5:4 वाच कित्याक वायट असो मोग करतलो देव तूं न्हय वायट असो मोग करतलो देव तूं न्हय कोट्या मनशाक तुजे लागीं ना आसरो ಕನ್ನಡದ ಬರೇ म्हणतात दुष्टतनाವನ್ನು ದ್ವೇಷಿಸುವುದು ದೈವಿಕ ಸ್ವಭಾವ म्हणतात म्हणल्यार खोट्यापणाचो तूं द्वेष करताय जाल्यार तुजे ते कोणाचो स्वभाव आसा दैविक स्वभाव आसा देवाचे गुण आसा देखून बरें एक चिंत आपल्या सभेचें पळया खोट्यांक ते सोसून व्हरिनातलेले खोट्यापणाचो ते द्वेष करता ह्यो कोणाचो गुण ह्यो देवाचो गुण वायट करतल्यांक खोटें करतल्यांक ते सोसून व्हरिनातलेले सभेमध्ये पंगड थंड
एकामेका वाईट करचे खोटेपण भितर हाडचे तसल्यांचे ते द्वेष करतले तांचे सांगत ते करी नासलेले हे सभेमध्ये हे गुण आमकां भारी गरजेक पडचे गुण कोणी खोटेपण हाडता खबरो हाडता एकामेका पयस करूंक पळयता तसल्यांक ते लायक करी नासलेले आमी ही सभा आमची भावार्थांत चलाचे जाल्यार हे पुरा सभेंतले गुण आमचे ते आसल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो पळया आतां हें खोटेपण मनीस करता केदाळा मनीस खोटेपण करता तुमी जाणात की एका मनशाची जिणी सारकी ना आनी देवाचो राग ताका येता पळया ते दळा ताणें खोटेपण करचें खंय केदाळा एक मनशाची जिणी देवाक मानवान आसतना जी येतना देवाचो राग तेजेर पडटा देवाचो राग पेडटाना वो कितें करता खोटेपण करता आतां देवाचो राग पेडटा केदाळा तुजो पवित्रत्व कितें जाता तो सोडून येता आमी धाकल्या खातीर आयकुया इतिहासाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 21 पयली वळ वाच 1 Chronicle chapter 21 verse 1 वाच सैतान खंयची तान आतां नव्या सोडल्यान मात्र न्ही सैतान पोरण्या सोडल्यान ते आसा सैतान इस्रायला विरोध उठलो आनी ताणें इस्रायलींची गणना करूंक दाविदाक भुलयलो पळया कोण विरोध उठलो सैतान उठलो म्हणटा वय मो आनी दाविदाक ताणें भुलयलो आनी एक वायट करूंक म्हळ्यार कितें करूंक गणना करूंक पळया वो सैतान कसो भुल्ला या कसो उठलो 2 Samuel chapter 24 verse 1 वाच सामुएलाचें दुसरें पत्र वस्वर 24 पयली वळ वाच सोरेस्पराचो राग परतून इस्रायलाचेर पेटलो सोरेस्पराचो राग परत्यान इस्रायलाचेर पेटलो आनी ताणें दाविदाक तांचे विरोध साळोवन म्हळें पळया देवाक राग पेटलो पळया त्या दळा कितें करता तो राग पेटतना आतां म्हजेर देवाचो राग आसा जाल्यार तो म्हाका साळवयता तुमचेर देवाचो राग आसा तुमकां तो कितें करता साळवयता त्या दळा तुमी बरें करता की वायट करताय देव खुद्द चाळवयता खंय आमची जिणी केदाळा सारकी ना पळया चोरूंक की व्यभिचार करूंक की दुडवाशेक की तो खुद्द तुका धाडटा वस आनी थंय पोड म्हणून कित्याक ताजो राग तुजेर कितें जाला पेटला तुजी जिणी पळोवन एक वायट करूंक तो खुद्द धाडटा दावीद रायक खुद्द तो वायट करूंक धाडटा कित्याक गे म्हणल्यार इस्रायल परजा देवा मुखार कितें जाला चुकोन पडला खोटेपणांत बुडला देखून तो मुखेल्याकच साळवयल्यार पुरा सभा मागीर वायट करता की करिना पळया देव कशें करता पळया देखून एपेजांतल्या गांवांत कोणी वायट या खोटेपण करतल्यांक ते कितें करतात त्या सभेंत द्वेष करतात म्हळ्यार देवाचें मन कशें आसा देवाचो स्वभाव कसो आसा ह्या विशयांत तांचोय स्वभाव तसोच आसा आतां फाटीं वच धर्मदूत न्हय आसता आपूण धर्मदूत म्हूण सांगून भोंवतल्यांची तुवें परिक्षा करन ते फटकिरे म्हूण काडलाय गेल्या त्या हप्त्यांत बाबा रिक्सानात शिकोवन दिला न्ही फटकिऱ्या प्रवाद्या विशयांत वय गे न्ही आमी पळय आमची एक संवय आसा ह्या सभेंत येतल्या लोकांची आमची कोणें उलयला रे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमी पळया हे रोमन कॅथोलिकाचे आमच्या धर्माचे फुडारी देव न्हय आसल्याक वय मू देव आनी मनशां मदें मध्यस्थ एकलोच जेजू क्रिस्त वय मू ताका कुशीन दवरून विनाशी मनशांक सांतिणेंक थंय वयर उबारतना ह्या रोमन कॅथोलिकान कोणें म्हण एकलो उठोन विरोध करता गी कोणें एकल्यान विरोध केल्लो आसा गी ते खरे देव न्हय ते बायबलांत नात ते खरे देवाक महिमा तुमी दिनात म्हणून कोणी म्हण येदोळ उठिल्लीं आसात गी इतल्या सभांनी वचून उतार आयकतात इतल्या सभांनी वचून शिकोवण आयकतात कोणूच विरोध उठिल्ले नात आनी कालच्या दिसा फादर जेरीनाका शिकोवण्यान सांगलां म्हाका खऱ्या देवाची वळख नासली जाल्यार हांव तुमकां जेजूची वळख दिना म्हणून आयकलां मुखार आसल्यान मात्र दिवंक जाता मुखार भाव भयण्यानो आनी पळय हे पेजांतल्या सभेंतलो लोक कोणी येवन उलयल्यार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हण ताळयो पेटोवन घरा वचनातलेले तांकां पटकिरो कोण सताचो कोण देवाक कोण महिमा दिता आपल्या फायद्या खातीर कोण उलयता म्हण ते परीक्षा करतले आज आमी गुंपल्ली गोविंदा जावचें न्ही आमकां कळीत जाची एक शिकोवणदार सारको आसा गी तो ताज्या फायद्या खातीर उलयता गी ह्या लोकांच्या भावार्था खातीर उलयता गी ताज्या उलोवण्या वरवीं देवाक महिमा जाता गी हे सभेच्या लोकांनी कितें करीजे जाणा जायजे आनी सोदून काडीजे म्हणटा खऱ्या देवाची कोणाक वळख ना ताणें दिवंकी जावना आनी एपेजांतलो लोक भारी बुद्वंत लोक तांची शिकोवण खऱ्या देवा विशयांत आसा गी ना गी म्हण ते फारकून पळयतले पटकिरो प्रवादी कोण सताचे प्रवादी कोण कोण क्रिस्तांव विरोधी कोण क्रिस्तांव सांगाता तांकां सारकें कळीत जातलें आनी कोणी खोटो प्रवादी आयलो खोटेपण घेवन आयलो तांकां ते भायर घालतले सभेंतले देखून ताणें म्हणलें खोटेपणाचो तूं कितें करतले द्वेश करताय म्हण तूं जाणा म्हज्या बरी आज तुमी पळया थोडे जाण आपणाकच देवाचे सेवक म्हणून अपोस्तल इव्हँजलिस्ट प्रवादी म्हण सांगून सयत आज जैलांत आसात गिनात
चोरी दुडवास व्यभिचार करून खंय पडल्यात वचून आज असलांचे फॉलोवर्स कितले लाखांनी तांचे फॉलोवर्स एका शिकवण्यान पाद्र्याबान सांगले न्ही आता तुमचो प्रवादी ना आनी फॉलोवरी नात खंय गेले देखून ह्या सभेचो लोक गुंपल्ली गोविंदा जायनातलो खंय खऱ्या देवाक महिमा जाता थंय मात्र पुरा कडेन वचून प्रेज द लॉर्ड पुरा कडेन वचून हालेलुया म्हणनातलो आमी आयकुया पाटयो दंताची कृत्यां अवस्वर 17 वळ 11 तातूंत वयर सावन वाच इल्लेशे ते पावल आनी सिलास म्हणून आसा पळय थंय वाच कितले 16 गी एक्ट चॅप्टर 17 वर्स 11 म्हळ्यार 10 तावन वाच भावांनी मेळोन कांय गळाय करिनासतना पावलाक आनी सिलासाक रातारात बेरेयाक धाडले चित दिया कोण आयल्यात सुवार्ता घेवन पावलू आनी सिलास आयल्यात मुखार थंय पावतस ते जुदेवाच्या सिनगॉगाक गेले हांगाचे जुदेव तेसलोनिकाच्या जुदेवां परस चड विशाल मनाचे जाल्ले निमती देवाचे उतर तांणी व्हड आतुरायेन घेतलें ते सांगतस तें खरें म्हण पळोवचे खातीर ते दिसपडते पवित्र पुस्तकाची तपासणी करतले आमच्या बरी न्हीद गाडी नातली एक गरजेन वचून पाद्र्याक कितें सांगल्यार हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आमेन म्हणून आमी सांगून येता आनी देवाचे शिकोवणदार कितें सांगल्यार बायबल आमी पळयना पळोवची संवय ना आमकां बायबल हातान धरला न्हिदोंक जायना न्ही गे देखून बायबल बंद कर घेवन गुड नायट अशें न्ही पळया पावलू आनी सिलास आयलात वय मू आतां पावलू म्हळ्यार धर्मशास्त्रांत प्रवीण वय मू ताका सगळें कळीत आसा वय मू आतां हाच्या वयर कोणी शिकोवणदार ना आनी सांगलें सगळें सत म्हणून ते बायबल बंद करून बसोनात आज आमी हातूंत शिरकोवन पडल्या तो याजाक 16 वर्सां सेमिनरींत गेला ताणें सांगलें सगळें सत म्हणून देवा म्हणून नमस्कार करून आमी येता तशें एपेजांतल्या सभेंतलो लोक न्ही तो याजाक जावं शिकोवणदार जावं प्रवादी जावं तो देवाचो वैगी सत उलयता गी खऱ्या देवाक महिमा जाता गी म्हण ते पारखून पळयतले बायबलांत आसा गी म्हण ते पळयतले ह्या बुकांतले खाणयो ते सांगतात गी म्हण ते पारखून पळयतले आमी केन्नाय चुकोवन पडना मोगाळ भावबणीनो असलो गूण एका सभेंत आसा असलो दैवीक स्वभाव आमचो आसा आमी केन्नाय चुकोवन पडना आनी आज इतलो लोक भावार्थाच्या वाटेंतल्यान पयस सरनासलो पारखून पळयतले रोमाकारांक सांगता न्ही रोमन चॅप्टर 10 वर्स 17 ते कशे पारखून पळयतले क्रिस्त परगट जाता गी क्रिस्त परगट जाल्यार मात्र आमकां भावार्थ उपजाता म्हण ते पारखून पळयतले रोमन चॅप्टर 10 वर्स 17 वाच तर संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकोंक मेळटा हे ते कितें करतले एक पडक्यो प्रवादी जाल्यार तो क्रिस्ताक मुखार दवरीन आतां तुमी पळयनात गी ती सरकार गेली तो सरकार गेलो म्हणून तांचे दल्लारी काही उणे आसात गी कांय ना दल्लारी भरून गेल्यात आज तांकां कुडले कळटलें हे कोण सैतानाचे दल्लाली कोण आनी क्रिस्ताक महिमा दितले कोण म्हणून एपेजांतल्या सभेच्याक बरें कळीत आसलें कित्याक भावार्थ उपजाता क्रिस्त परगट जाल्ल्या वरवीं मात्र मोगाळ भाव भयण्यांनो आनी कोणीय परगट जाल्ल्या वरवीं भावार्थ टायमपास जाता काणी आयकूंक बरें जातलें कोणी उलयता म्हणून खंयी वचून बसून पुरो जाणां की आयकोवचें न्हय तशें जाल्यार स्वभाव एपेजांतल्या भावार्थ्यांक नातुल्लो ते पारखून पळयतले पडकिरो प्रवादी गी सताचो प्रवादी गी क्रिस्ताचो वैगी क्रिस्ताचो न्हयगी धर्मशास्त्रा प्रमाणे उलयता गी या ताजे कट्टुका ते सांगता गी म्हणून बरी सवय आतां परत्यान फाटी वच तूं सोंसणीक म्हजे खातीर जायते तुवें सोंसलाय तरी तुका पुरो जालें म्हूण ना एक बारी बरें उतर बारी सोंसलां बारी सोंसून व्हेलां आनी कितलें सोंसूंक मेळ्ळ्यार ताका पुरो जायना पूण गरजेचें कितें म्हळ्यार कोणा खातीर सोंसलां म्हजे खातीर म्हणटा म्हजे खातीर म्हजे पासत ओडोली पाद्राबान सांगलें न्ही गी तुज्या घोवाक बरें केलां म्हूण खंय सांगलां गी ह्या बायलेक उडास गेलो बायलेक कितें केलें म्हजेलो ना बावाक वय मग तुज्या बायलेक कितें केलें घोवाक कितें केलें म्हण कोणें सांगलां गी ना म्हजे खातीर सोंसताय वय कोणा खातीर बायले खातीर न्ही घोवा खातीर न्ही एपेजांतलो लोक कोणा खातीर सोंसतलो म्हजे खातीर तुवें सोंसलाय देखून जेजू बारी एप्रिशिएट करता आय प्राऊड ऑफ यू म्हणटा बारी बरें म्हणटा जेजू कित्याक म्हळ्यार तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा ताजे खातीर कोणी सोंसता जाल्यार ताका कितें तयार आसा ताका तयार आसा मोगाळ भाव भयण्यांनो 31 वर्सां 28 वर्सां 25 वर्सां 20 वर्सां या 10 वर्सां तुवें ताजे खातीर सोंसलाय जाल्यार तुका एक व्हडली काल म्हणटा ती पोटली तयार आसा तो तयार करून दवरला म्हजे खातीर म्हणटा आमी आयकुया
कोण आहे दोसचें ताजे खातीर सोंसताना पेद्रूचें पयलें पत्र वस्तोर 5:8 ओळ वाच 1 Peter chapter 5:8 वाच. जागी जाया जागीन जाया जागृत रावा जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार तुमचो वैरी देंवचार गरज घालतले सिवां बरी गरज घालतले सिंहां बरी कोणाक गिळचें म्हूण सोदून भोंवता. कितें जायचें खंय तो सोदून भोंवते आसा. एक कुशीन सोमी भोंवता आनी एक कुशीन सभेंत दोगी जाण भोंवतात पळय. पयलो कोण भोंवता सोमी भोंवता ताज्या हातान पडल्यार तूं हाज्या हातांत वय भोंवते आसा. इल्लेशें काले म्हणटात हें पुरो बेश्टें हांचे बरें कोण पाती येता ताका बा मारूंक दिला तो बा मारून येता म्हणटेल्यांक तो धरता. निंगी पळया एपेजांतल्या सभांनी कित्याक सोंसले म्हळ्यार त्या मूर्ती पुजा करतले ग्रेस्तांचे निंगी विरोध वय मू त्या तांचो ग्रेस्तांचो विरोध सभेंचे मुखेली विरोध मागीर फटकिरे शिक्षक सभेंतले विरोध लोकी विरोध मागीर कुटुंबांचे विरोध जाता. जेजूक स्विकार केल्यार हे पुरा विरोध देंवचार घेवन येता ताज्या मदें ते सोंसणीक आसात. देखून जेजू म्हणटा म्हजे खातीर तुवें सोंसलाय देखून कितले एक बरें सोबीत उतार पळया. आज मोगाळ भाव भयणीनो तुमी सोम्या खातीर सोंसतात जाल्यार जेजू तुका कितें म्हणटा आय प्राऊड ऑफ यू म्हणटा. शब्बास म्हज्या पुता म्हणटा शब्बास म्हज्या धुवे म्हणटा. ताज्या खातीर सोंसलाय जाल्यार बायले खातीर भुरग्यां खातीर कुटुंबा खातीर सोंसतले जायते आसात. वडोली पाद्राबान उल्लेख केलो गालातकारांक बरयलें 15:6 आनी 10 वाच. गलेशियन चॅप्टर 6 ह्या सोंसणीकायांनी ते बरें काम करनासत ते सभेचे. गलेशियन चॅप्टर 6:9 आनी 10 वाच. अशें बरें करचें तें पुरो जावन आमी सोडचें न्हय. पळया त्या सभेंत एक बरो गूण आसलो कितलेय सोसूंक मेळून दिता आनी बरें करचें कितें करूं ना बंद करूं ना. कितले सोंसताय म्हज्या खातीर कितले सोसूंक तयार आसा आनी बरें करूनच आसाय. आमचे विरोध तुमी कितलीं वर्सां उलयले रे आमी शिकोवन दिवची बंद केली ना. पळया उलया तुमी आमी उलयते वयता आमी बंद करिना आमकां सोसून सोसून संवय जाला. पाद्र्याबान सकाळीं बाबा नायजिलाचो उल्लेख केलो वय मू ताणें एक अर्गां दिताना ताजें जिवीत मुखार हाडलें ते पुरो सांगलें. मागीर आनी एक विशय पाद्र्याबान सांगोना हांवें आसलो सांगता. ताणें म्हणलें एका वेळार काम आसलें वय बिजनेस आसलें वय रात दीस काम बिजनेस पुरा वय एक दीस सोम्यांक दिनासतना ह्या सोम्यांक दांतलो कितें सोम्यांच्या सुवार्ते खातीर कांय दिनासतना आसलें वय पूण देवाचें आशिर्वाद नासलें म्हणलें. थंय पिडा आयली थंय गेलें हांगा गेलें कांय ना पूण जेन्ना हांगा देवाचें उतर आयकलें आनी देवाचो वांटो देवाक दिलो सोम्यांचे सोम्यांक हांवें सुवार्ते खातीर दिवंक सुरू केलें. तेज्या उपरांत बिजनेस हांवें उणें केल्यार ते इल्लेशे बिजनेसांत म्हाका देव सांबाळना आसा राखून आसा म्हणून. जेन्ना देवाचो वांटो दिवचो ह्या सुवार्तेक दिवचें तुका भावार्थ मेळ्ळा तुका खऱ्या देवाची वळख जाला ती आनीक लेकी जाय जे म्हण तुज्यान म्हज्या मनांत येताना मोगाळ बाबडीनो हें बरें काम आमी सोम्या खातीर करता. हें बरें काम आमच्या खातीर न्हय. आतां पळया तुवें वायट केल्यार प्रतिफळ कुडलें मेळटा वय मू. आतां कोणाक मर्डर कर रेप कर आतां पोलीस येता तुका जेलान घालतात घालिनात घालतात. तुवें एक बरें कर ताचो प्रतिफळ कुडलें मेळटा गी. कितलीं वर्सां कितलीं लाख वर्सां करोड वर्सां म्हण आमकां गोत्तू ना. बरेपणाचो प्रतिफळ लेट जाल्यार त्या सभेचो लोक बरें करनासा आनी सोसून आसा हें जेजू कळीत आसा म्हणटा. देखून मोगाळ भावा भयणीनो एक सभा एक भावार्थाची जमत म्हणटा आमच्या सगळ्यांचें काम मेळोन कितें करूंक आसा बरें करूंक आसा. आनी बऱ्या करच्या विशयांत ह्या सभेच्या विशयांत हांव कांय उलोवंक वचना. जायतें बरें हांगा जालां गी जावन आसा गी जावना. म्हज्या दोळ्या मुखार कळीत आसा कश्ट आयिल्ल्यांक एक्सिडेंट आयिल्ल्यांक पीड आयिल्ल्यांक लाखांनी हांगा दुडू जमो करून दिवना गी. कोणें घेतला तांकां आज उडास ना. आज तांकां भलायकी मेळ्ळा काम मेळ्ळा कंपनीचो बिजी आसा तांकां उडास ना पूण तुमकां दिल्ल्यांक उडास आसा गी ना. पळयल्या सोम्यांक तुमच्या मनान दिवंक सांगल्या सोम्यांक उडास आसा गी ना. उडास आसा. बरें केल्लें केन्नाय वचना. जावं पुरो घेतलेल्यांक उडास गेला म्हाका कळीत आसा. कितल्या जाणांक हांगा आदार मेळ्ळा कितल्या जाणांक तुमी बरें केल्या सभेन आदार दिला सगळ्यांक कळीत आसा. घेतलेल्यांक उडास आसा ना तें सोडा. आनी वडोली पाद्र्याबान जायते धाकले दिवन सांगले वय मू सांगले गी सांगो ना. कितले धाकले दिले कितले धाकले आमच्या मुखार आसात. एपेजांतल्या सभेंतलो लोक बरें करचें सोसून व्हरचें आनी केन्नाय रावोंक ना मुखार भावा भयणानो. जावंक पुरो आतां ताचो प्रतिफळ ना लेट आसा तो प्रतिफळ दिसना पूण एक दीस सोमी दिता तो खंडीत म्हण तांकां कळीत आसा. आतां वास 9 आनी 10 वास.
अशें बरें करचें तें पुरो जावन हां. आमी सोडचें न्हय. बरें करचें तें पुरो जावन आमी सोडचें न्हय. बरें करचें सादान बरें करचें सादान आमी उणें करिना आमी जाल्यार उणें करिना जाल्यार फावो त्या वेळार आमी पीक लुंवतले हांव. आतां ना जावंक पुरो त्या बऱ्यापणाचो प्रतिफळ आशिर्वाद आतां दिसना जावंक पुरो. उडल बाबा सकाळी विक्रमान सांगला न्ही की वचचो फुडार न्ही आनी एक फुडार आसा की ना आनी एक जिणी आसा की ना त्या दळा आमी बरें पीक लुंवतले हांव मोगळ भाव भयणानो. देखून आयच्या शिकवणेन ते पाद्राबान सांगलें जें कितें आसा 10 जाणां कितें करा वांटून दिया. गरजे पुरतें दिसपट्ट्या ग्रासा पुरतें दवरून घेया. उणें पडला देव दितलो मोगळ भाव भयणानो. तो आमकां पावता. निमाणें आमकां अवकाश ना. आतां कितलें बरें करूंक जाता तितलें बरें खरा. निमाणें मरतना दुबळे जावन मेल्यार होडना न्ही गे. ओडल आयकला न्ही गे. एकच तुका घेवन वेतात या तुका व्हरूंक येतात म्हणून वय मू. आतां आमकां पुरूंक घ्यायची की आमकां उखलून व्हरची. केन्नाय पुरूंक घेवची कामां आमची करची न्हय. कसली कामां करीची. सर्ग या खर्ग म्हणला आवडल दोनी आमच्या मुखार दवरला वय मू. आनी वचपांती आसतले एकलो सर्गाक आनी एकलो खर्गाक. दोनी आमच्या मुखार आसा. आतां पाटी वचून 4थी वळ वाचतें उगडापणाचो बुक वसवर 4 4थी वळ ना जाल्यार आमकां काबार करूंक जायना आयच्या दिसा. पूण हो एक अपराध हांव तुजे वयर मांडटां. पळया इतलो वेळ कितें केलें एप्रिसिएट केलें न्ही गे. आय प्रावड ऑफ यू म्हणलें सगळें बरेंपण तुजी सोंसणीकाय वावंट मिन्नत बरें काम सगळें मुखार हाडलें पुरा जालें. आतां एक कंप्लेंट मुखार हाडटा. तुजें एक सूख आनी तुजें कंप्लेंट मुखार हाडते आसा आतां ह्या सभेचें एपेजांतल्या सभेंतलें. आतां कंप्लेंट कितें गे म्हणल्यार आमी आयकुया 4थी वळ वास. सुरवेर तावन तुजे थंय आसलो तो मोग तुवें आतां वगडायलाय. कितें केलाय. ओडोली पाद्राबान बरो सेवा दितल्यांचो दाखलो दिलो वय मू. काल बिरमोत हांगा हे आसलें काल विनवणी आसली वय मू. अप्रूप आयिल्ली सयत उबे रावली. ताणें अर्गां दिले काकोळत मागली बोगसाणें मागलें अराधनांत महिमा दिली. पूण आमची सेवेंत आसली पळय घट्ट निट्ट फिट्ट तटास्तू. सेवेंत आसली तटास्तू हांवें पळयलें. हांवें घरा वचून मागीर हांवें तो उल्लेख केलो. आमची सेवेंत आसली विनवणी चलोन व्हरतली सयत बरें घट्ट निट्ट फिट्ट बरें तांती दिल्लें काल हांगा तटास्तू. मोग वगडयला. कारण कितें देवाक आयकोवच्या जाग्यार थोड्यांनी मनशांक आयकला. मोगळ भावा भयणीनो फादर जेरी आमच्या आत्मीक बापायक धरा आमकां 4 भावांक धरा या तुमकां धरा. आमी हर एकले अस्कतच वय मू. ही अस्कत काय एकल्याच्या अनेकल्याक सांगून ह्या सभेक मार दिवचो न्हय. आमी अनेकल्याचो भावार्थ होगडोवंक आमी कारण जावचें न्हय. तो एंड्रू तसो तो स्टॅनी असो आमी कोणाक सांगचें न्हय उल्लेख करचें न्हय. बाबा विक्रमान सकाळी सांगलें वय मू आमी कोणाचो उल्लेख करचो न्हय. ही तुजी घडी लास्ट जावंक पुरो. हें दुरसोणें घेवनूच तुका म्हाका वचोंक पुरो म्हणून ताणें सांगलें. ह्या वरवीं आज आमचो मोग कितें जालो. देवाचो मोग कितें जालो. पाद्र्याबांनी सांगलें जावंक पुरो. दुडवाचो मोग बिजनेसाचो मोग ह्या पटकेरे शिकवण्या ह्या हेरांची वायट मनशाची इश्टागत ह्या वरवीं आमकां फरक पडलो देवाच्या मोगांत. खंय फरक पडलो. देवाच्या मोगाक आमकां फरक पडलो. आमी कितलें शेळयल्या. पयले हप्त्याक 2 पटी येतल्या. पयले कुटुंबां समेत येतल्या. पयले धवन धवन येतल्या. आज आमी खंय आसा. कितें जालें तुमकां. ह्या सभेकच पवित्र सांगता इतलें तुमी बरेंपण केलां इतली सोंसणीकाय आसा इतली वावंट मिनत आसा खोटेपण तुमी खंटाळटात. आज मोग खंय गेलो म्हणटा. कितें जालें. कोणें तुमकां भलयलें. कोणें तुमच्या मनांत आड चिंतना घाली. कोणें तुमकां देवाच्या मोगांतल्यान पयस केलें म्हणटा पवित्रत्म. खरेंच आमी भावार्थी तर आमी जाप दिवंक आसा. खरेंच आमी भावार्थी. ओडोली पाद्राबान सांगलें देवाचें उतर म्हणल्यार खाली ग्रेस्ताचेर दुबल्याची खाणी जिणी न्हय ते तुका आनी म्हाका थोपाजी. पवित्रत्म्यान थंय तुवें आनी हांवें एक जायजे परत. तो मोग सिरविलो मोग परतान कितें जायची जिवो जायजे म्हणटा. आयकोन हाच्या पयलें 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 13:13 कितें म्हणलें पावलून. खंयचें बळटा खंयचें उरता खंयचें श्रेश्ठ सांगा. 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 13:13 वाच. अशें आसता भावार्थ बरवसो आनी मोग हे 3 मात्र बळटात. 3 बळटात पूण हांचे मदें मोगच श्रेश्ठ. हांचे मदें हे एक कलर मात्र तुवें आनी सम्याच्या सेवेंत रावयेत भावार्थांत रावयेत. हेंचो तुवें होगडयली कितें तुका बचाव करतलें देवा थंय. वो मोगच तुवें होगडयली. जुवांव 3:16 वळ वाच. थंय म्हणटा पळय एक शब्द म्हाका जायजे. कशें म्हणटा पळय. जॉन चॅप्टर 3:16 देवान संवसार असो असोय मोग केलो की पुरो असोय म्हणल्यार तो मेजूंक जाता की कितलो म्हण सांगूंक जाता की अनकाउंटेबल. मेजूंक जायना.
या अनकंडिशनल तो जोकूंक जायना मेजूंक जायना सांगूंक जायना असोय म्हणला खंयच्या रितीन मोग केला म्हण तुवें आनी हांवें जीणभर आमी ताका विश्वासी रावल्यार मोग केल्यार तो फारीक करूंक आमच्यान जावचो ना म्हणटा मोगाळ भाव भयणीनो. कितलींशीं जाणां तुमच्या पयलीं आवयच्या गर्भांत ताका येवंक आसली ती येवनात गळोन गेली अर्द्यार तुका आनी म्हाका गळोन वचोंक ताणें सोडूं ना. हें इतलें हांवें तुवें आनी हांवें चिंतल्यार पुरो. उडोली पाद्र्याबान सांगलें 10 भुरगीं आसलीं पूण दोगांक गेलीं पळया आमची कितलीं गेल्यान जावंक पुरो. ते गर्भ आवयच्या गर्भांतान गळोन गेल्यार थंयच देवान तुका आनी म्हाका आदार दिला आनी राखला आनी हांगा वरें काडला. जेजू म्हणटा न्ही की जुवांचो वांजेला वचोर 15:9 आनी 10 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 9 आनी 10 कितें म्हणटा जेजू. जसो बापान म्हजो मोग केला हां तसो हांवेंय तुमचो मोग केला. मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावात जय. हां कसो जेजू बापाच्या मोगांत रावला वास. म्हज्या बापाचे उपदेश पाळण ताच्या मोगान हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपदेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. आतां घोव आनी बायल आसात म्हण चिंतया. बायल सकाळीं जावं सांजेर वर एक घोवाचे मुस्कार पळोवन नंतर रावता आय लव यू आय लव यू आय लव यू म्हणटा. आतां गोवी आसा बायलेक सगळो दीस मुस्कार पळोवन आय लव यू आय लव यू आय लव यू म्हणटा. तो मोग गी. मोग म्हणल्यार कितें. बायलेन सकाळीं कुडले उठोन ब्रेकफास्ट कर नाश्तो कर भुरग्यांक तयार कर दनपारचें जेवण रातीचें जेवण पुरा घर सांबाळल्यार तो मोग वय मू. तशेंच दादल्यान कुडले उठोन कामाक वचोन पयशे हाडन दिसपडतो ग्रास दिवन कुटाम सांबाळल्यार तो मोग वय मू. खाली आय लव यू म्हणल्यार मोग जालो गी. तशेंच म्हणटा हांगा जेजू बापाचे उपदेश पाळन बापाच्या मोगांत आसा म्हळ्यार ताणें तुज्या आनी म्हजे खातीर कितें बापान करूंक सांगिल्लें पळय तें सगळें काम केलें की करूं ना. आज आमी काम करूंक चुकता. काम केल्यार मात्र तो मोग मोगाळ भाव भयणानो. जेजून आय लव यू बापा म्हणून बसलो जाल्यार न्हिदलो जाल्यार आमकां सोडून मेळटी पथकाचे बक्षाणें मेळटें. जो आमचो वांजेला वचो 17 चवथी वळ तुवें दिल्लें हर एक काम कर संपयलें म्हणटा तो. अशें ताणें मोग दाखयलो बापाचो. जॉन चॅप्टर 17 वर्स 4 आयक. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवन हांवें तुजी महिमा संवसारी परगटली. करूंक दिलां काम मोगाळ. आमकां आतां व्हडलें काम कांय करूंक ना. ही सभा सगळी बांदून फादर जेरीन तयार कर दवरला वय मू. येवंक आसा आयकूंक आसा ताका महिमा दिवंक आसा भावार्थान जियोंक आसा आमी तितलेंच करूंक आसचें. कांय करूंक ना. जेजूनी केलां उरलेलें काम फादर जेरीन केलां. आमकां कांय काम करूंक आसाय पळय. म्हाका आयल्यार से उलयल्यार से गेला से हांगा पुरा रेडी आसा मेज मायका कद्याल पुरा रेडी आसा. म्हाका कितें काम दिलां हें उलोवन वयचेंय काम म्हाका जायना जाल्यार मागीर हांवें आय लव यू जेजस म्हण कांय फायदो आसाय. देखून आतां कितें म्हणटा पाटी वस एक वाट दाखयता देव. तुजो मोगान तूं शेळ्यालाय पडलाय जर एक आमकां वाट दाखयता. कितल्या उबार पावंड्यार तावन तूं सकला पडलाय ते चिंतून पळय. कितल्या उबार पावंड्यार तावन तूं सकला पडलाय म्हण चिंतून पळय. पाताक रडून जिणी बदल. पाताक रडून जिणी बदल आनी सुरवेले उर्बेस्त जिणयेक पाटये. कितें करीचे पाटये म्हणटा न्ही गे. रिमेंबर रिपेंट रिटर्न RRR 3 R उडास दवरा. रिमेंबर रिपेंट आनी रिटर्न. कसो पडले कित्याक पडले खंयच्या कारणान पडले तें पयलें उगडास कर. ताच्या उपरांत मन कितें कर बदली जिणी बदली वय सोम्या त्या वरवीं हांव पडलो तें म्हाका नाका. जावं पळय दुडवास वेबिचार चोरी खुनी माट मंत्रां बंब्या बजा कितेंय जावं दी त्या वरवीं हांव पडलो तें म्हाका नाका. आनी कितें कर पाटी यो. बायबलान बरें बरें दाखलें आसा. समसामा विशयांत आयकलां वय मू. बाबान सकाळीं उल्लेख केलो रिक्सानान मानवाचो पूत वय मू समसाव. ताका देवाचो नाजीर म्हणटले वय मू. ताच्या केंसांत तें कितें आसलें सकत आसलें न्ही गे. तो एक घूट कोणाक सांगूंक ताका नातुल्लो. इतलें बोळ आसलें गे देवाचो आत्मो ताका आसलो वय मू. 100 कोल्यांक धरतलो न्ही गे. कितले हजार लोकांक तो जिवेशी मारतलो इतलें बोळ आसलें. पूण कितें करता तो कोणाच्या मोगार पडता. दलिला म्हणजे एका वेश्येच्या मोगार पडता आनी तिच्या मोगाक लागून तिच्या पॉलिसीक वो कितें करता ताजो घूट तो सांगता. सांगलेल्या उपरांत ताचें बळ कितें जालें गेलें. देवाचो आत्मो ताका कितें केलो सोण गेलो. निमाणें ताका मोगाळ भावाभयणीनो सगळ्या उक्त्या सभेर मैदानार लाखांनी लोक आसलो थंय हाण बांदून घालन ताचे दोळे कोंकचे थंय प्रयत्न करतात वय मू. त्या दाळा तो ती स्थिती आसा पळय उगडास करता. रिमेंबर म्हळ्यार उगडास करता.
देवान म्हाका अशी एक सकत दिल्ली, हांव देवाचो नाजीर, पूण म्हज्या खोट्यापणा वरवीं हांव पडलो, एका स्त्रियेच्या मोगाक हांव भुल्लो, त्या वेबिचाराक लागून देवाचो आत्मा होगडयलो म्हणून तो उगडास करता आनी निमाण तो उगडास करून सरेस्परा लागीं मागता, एक पावटी म्हाका बळ दी सरेस्परा म्हणून मागता. न्यायकर्ताचो बूक अवस्वर 28 वाच, जस्टीस चॅप्टर 18 वर्स 28 वाच. तो एक पावटी ती सुरविली परिस्थिती पळोवन चिंतून एक पावटी निमाण म्हाका पयल्याच्या बरी बळ दी म्हणटा. पळया, आमकां चान्स आसा मोगाळ भाव भयण्यानो, आमकां अवकाश आसा पडलेल्यांक उठूंक, देव दिता अवकाश. 17-17-28 वास. समसाव सरेस्पराक बोब मारून म्हळें, समसावन सरेस्पराक बोब मारून म्हळें, सरेस्परा देवा म्हजो उगडास कर. देवा हांवें फिलिस्त्यांक म्हज्या दोळ्यांचें पारीकपण दिवचे खातीर दया करून हे निमाणे पावटी म्हाका बोळ दी. पळया मोगाळ बाप, पयलें दिल्लें गी दिवना, पयलें आसलें गी ना, एक पावटी परत्यान पयल्याचो उगडास करता, ताजी जिणी तो रडता आनी म्हणटा सरेस्परा पयलें आहलें बळ म्हाका एक पावटी निमाणें परत्यान दी, म्हज्या दुस्मनाचो नाश करता म्हणटा. आज ह्याच प्रमाणे आमी पयलें आसलें म्हणल्यार त्या मोगांत त्या भावार्थांत आमी देवा लागीं मागाचे सोम्या पयलो आसलो तो एक वट परतून म्हाका दी, हांव पडलां वय पूण हांव उरतलो, हांव उबें रावतलो. वेचीक पोता विशयान तुमी आयकलां गे आयकोना. वेचीक पोत ताज्या ग्रेस्कायचो वांटो घेवन बापाय लागीं विंगड जावन वेता वय मो, आनी गम्मतेन मजेन आज आमी आयकलां ग्रेस्त मनशा विशयांत. मागीर ग्रेस्तांक सत्राय दिल्ली ताका ती मेळटा वय मो. उरली ग्रेस्काय उरली गी, ताजो वांटो उरलो गी, सगळें होगडयलें वय मो. होगडयले उपरांत कोणाचो उगडास आयलो? लुका सवांजेल 15-18 वळ 1 वास, 15-18 वास. हांव आतांच उठोन म्हज्या बापाय सरशी वेता आनी म्हणटा बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. पळया पडलोलो वय न्ही गे, सलवारलो वय मो, अवकाश आसा गी ना, बापा सरची पाटी येवंक अवकाश आसा गी ना. खंय पडलो, कित्याक पडलो ताणें उगडास केलो आनी पाटी आयलो, मात न्ही बापाक तो मेळ्ळो. कोणेय पडोवन नाश जाला देवाक खुशी जाता गी. देखून एपेजांतल्या सभेच्या भावार्थी लोकांक देवाच्या भुरग्यांक देव म्हणटा कोणेय पडोवन नाश जाल्यार म्हाका खुशी जायना म्हणटा मोगाळ भाव भयणीनो. एजेकिएल प्रवादीचो बूक अवस्वर 18-23 वळ वास. पयलें 23 पयलें वास. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता. मागीर 28 वास. आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक ताणें पाठ केल्या देखून तो खरेंच जियेतलो, तो मरचो ना. आतां 32 वास. कोणाच्याच मरणान म्हाका संतोष भोगाना, उलयता तो सरेस्पर. मोगाळ भाव भयणी, जेजूची आशा कितें तुमी आयकला वय मो. बापान म्हाज्या हातान दिल्ले एकल्यान सयत नाश जावन जो, ही जेजूची खुशी आनी आशा. त्या सभेंतल्या एकच एका भावा भयण्यान नाश जावन वचोन वचो म्हण तांची आशा. देखून रिमेंबर, रिपेंट अँड रिटर्न, उडास दवरा. त्या सभेक सांगलें देव तुका न्ही म्हाका पडलां कांय व्हडना, मोग उणें जाल्यार कांय व्हडना, देवाक अवकाश दिता की दिना. पळया चूक कितें म्हणून दाखयता आनी ती चूक सारकी करून घेवची कशी वाट म्हणून तो दाखयता. चुकल्याक तेंचें सोण सोडिना. एक पुडलो फोंडान पडला म्हण ताका देव तेंचें सोडिना, वाट दाखयता. तूं आयकून फाटीं येशी जाल्यार, मन बदलशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्विकार करतलो म्हणटा देव. हर एकल्यांक हें उतार. आतां मुखली वळ वास, तांचो पाटी वचून मुखार वास. तुजी जिणी तूं बदली नाय जाल्यार हांव येतलो आनी तुजी दिवटोणी तिच्या जाग्या वयली काडून सोडतलो. आतां दिवटोणी म्हळ्यार कितें तुमी सुरू आयकले उगडासकारा. दिवटोणी म्हळ्यार कितें? सभा वय मो. पळया तूं आयका नाय, जिणी बदली नाय जाल्यार तुजी सभा हांव तुजे जावन कितें करतलो? पाटी काडटलो म्हणटा 17. आतां म्हाका एक सेवा दिला, आतां हांव आयकना, जिणी बदली ना, तुजी सेवा हांव पाटी, थोड्यांची सेवा पाटी काडला. मोगाळ भाव भयणीनो, कितले जाण देवाच्या सेवेंत आसले भायर पडले. कित्याक? आमी कोणायक हेरांक दुरसोंक नजो. हांवें दुरसाचे म्हाकाच म्हज्या जिणयेक हांवें दुरसोंक आसा आनी हांवें म्हाका सारकें करूंक आसा. देव म्हणटा हांगा सांगलां, तूं बदली नाय, तुजी सभा काडटलो, तुजी सेवा काडटलो आनी तुका कितें दिलां पळय तें सगळें हांव पाटी काडटा. दिल्ल्याक घेवंक की गोत्ता आसा? ग्रेस्काय दिल्ल्याक आस्पत्रेंत घालून एका पिड्यान पुरा खर्च करूंक की गोत्ता आसा? आज आयकलां मो. ग्रेस्त मनशाची एक पिडा आयल्यार आपल्या पुताक दुवेक दिवंक ताज्या लागीं कांयच उरचें ना, दिल्लो पाटी घेता. हाच्या वास्मात आमी आयकलां.
अवकाश त्या सभेक अवकाश दिल्या बरी तुका आनी म्हाका तो अवकाश दिता नांदर कितें दिला अधिकार हक्क सगळी पदवी तो पाटी घेतलो म्हणटा आनी पाटी घेतना लोक हसतलो की दुख पावतलो हसतलो लोक हसतलो देखून ही सत्र आहे आमकां हर एक लागी सत्र आहे मुखली वळ वास आता तरी पण तुजे विशयान बरें उलोवंक एक संगत आसा बरें उलोवची एक संगत आसा निकोलाइतांची खामां तुका मानवनात म्हजे बरीच तुय ती कांटाळताय आता देवाचे मन आणि सभेचे मन हांगा सेम आसा देव कितें कंटाळटा ती सभाय कंटाळटा आता ह्या सभे विशयान आता एपेजान त्या सभे विशयान तुमी आयकता ना 70% समा आसा वय मू एक 30% रॉंग आसा ते समा कर घेतल्यार जालें खंय खंय आमी पडलां चुकून पडलां कितें म्हणून आमी सारकें केल्यार जालें 70% सभा आसा की ना समा आसा की ना समा आसा आता जायत्यांच्या मोतीन ते कीड गेली जावंक पुरो वो निक्काबा कोण गी म्हणून वो निकोलाइत कोण म्हटल्यार मोगाळ भावा भयणीनो पाऊलच्या एका सभेंत तुम्ही आयकलां पाऊलच्या एका सभेंत विधवींक काणीक दिवच्या विशयांत खाणा जेवणा विशयांत तक्रार उडताना पाऊल कितें म्हणटा पळय ह्या सुवार्थेचें काम आमी कुशीन दवरून ह्या विधवी विशयांत खाणा जेवणा विशयांत आमी चड मनस्ताप बरो न्ही म्हणून पवित्र आत्म्यान भरलेल्या 7 सेवकांक पाऊल कितें करता विंचून काडटा सकाळी बाबा विक्रमानी तो उल्लेख केला 7 सेवकांक तो विंचून काडटा ह्या 7 सेवकाचे नांवां आमी पळया कोण कोण म्हणून धर्मदूताची कृत्यां आवास्वार 5वी वळ वास एक्ट चॅप्टर 6 वर्स 5 वाच आणि ही आलोचन सगळे जमत एक पसंत जाली आणि ताणी या 7 जणांक विंचून काडले भावार्थान आणि पवित्रत्म्यान भरलेल्या स्तेफानाक फिलिपाक प्रोक्रोराक निकोनोराक तिमोनाक पार्मेनाक आणि जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंतियोकाच्या निक्लांक जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंतियोकाच्या निक्लांक वच्च जावन आसा निकोलाइत वो कितें जाता की म्हळ्यार मुखार वचोन या पाऊल वट्टूच शिकिल्लो भावार्थांत आयिल्लो मागीर पाऊलूच विरोध रावता पाऊलूच्या शिकवणे विरोध रावता तो आनी लोकांक विरोध शिकयता आनी दाखलो तुमकां दिता ह्याच सभेंत एकलो येवन भावार्थ हांगाच जोडन देवाची वळख जावन आतां सभेंतलो भायर गेला तुमकां थोड्यांक कळीती आसा हांगा फादर जेरी शनवारा दीस देवाचे उदार दितात आयतारा तो तांकां विरोध शिकोवन अपलोड करते आसा थोडे शिकोवणे आमी आयकल्यात विरोध घालता आनी जायत्या भाव भयणीच्या घरा वचून ताणें तांकां सांगलां थंय वचनाकात ह्या सभेक येनाकात म्हणून त्या सांगल्ल्या भाव भयण्यांनी म्हाका सांगलां ब्रदर आमच्या घरा येवन आमचें मन घुंडोवंक ताणें प्रयत्न केला पूण आमी आयकोना ताजें आमी आयकोना म्हणून हांगा पळया कोणी भावार्था विरोध देवा विरोध आत्मीक बापा विरोध शिकोवन दिता जाल्यार तो निकोलाइताच्या ग्रुपाचो म्हणटा कोणाच्या ग्रुपाचो निकोलाइत खऱ्या शिकोवणे विरोध ते शिकोवन दितात आनी एपेज गांवचो त्या एपेजाच्या सभेंतलो लोक निकोलाइताची शिकोवण म्हळ्यार खऱ्या देवा विरोध ह्या भावार्थ्या विरोध कोणी उलयताना ते स्विकार करिनात एक बरो स्वभाव आसा तांचो आज आमकां हे सगळें कळीत जायची निकोलाइताची खामां खऱ्या देवा विरोध खऱ्या शिकोवणदारा विरोध फटकिरे शिकोवणदार उठल्यात तांकां आमी कितें करीचे विरोध करीचे म्हणटा पाऊल संगताच आसलो ताज्या संगताच खावन जेवन ताज्या संगताच भावार्थांत येवन ताजे ताकाच मागीर उपराटो रावन फटकिरे शिकोवन दितलो पाऊल विरोध तो शिकोवन दितलो पवित्रत्म आमकां जें कितें सांगलां तें आयकून आमचें मन बदलूंक जिणी बदलूंक तस्सो पवित्रत्म आदार दिवन दी त्या मोगांत आमी उर्बेवंत जावंक आनी सोम्याची सेवा व्हडा उर्बेन आमी करूंक आमकां फावो करून दी म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमेन.